ना मत हेलो फ्रेंड्स, तुम्ही आता जो ऍक्सिडेंट जो पळला तो इन्सिडेंट कसो घडलो आणि खय घडलो याची तुमका हांव थोडी माहिती दिता। वो जो इन्सिडेंट घडलेलो आसा तो फोंडा टू दाबाळ रूट जो आसा वाया बेतोडा हाजे मदीं एक गांव मेळटा पायकवाडा म्हणून, आणि ते थंय त्या गांवांत एक अशें वॉल्ट शार्प टर्न आसा आणि त्या टर्नाचेरूच एक साखो आसा, बांद साखो म्हणजे कळ्ळें तुमकां, एक बारीक पूल सो आसा आणि त्या जंक्शनाचेर हे इन्सिडेंट घडलेलो आसा, हो ऍक्सिडेंट घडलेलो आसा। सांगपाचें तात्पर्य इतलेंच की सरकाराक दिसोना काय, पी डब्ल्यू डी जे हें आसा कॉन्ट्रॅक्टर म्हण इंजिनियर हांकां दिसोना काय हें वळण जें आसा धोकादायक आसतलें म्हणून आनी अशें कितें इन्सिडेंट घडटलें म्हणून। अशें हांवें जेन्ना हांवें तांकां पळोवपाक जाय, हांगासर गांवचे लोक जमले हॅल्प करपाक, हांव बी पावलो थंयसर त्या टायमार, हांवेंनू तेका हॅल्प केलो। हांगासर फस्ट ऑफ ऑल म्हणजे हांगासर रेंज ना, नॅटवर्क ना कांयच, 108 आमी फोन करपाचो ट्राय केलो पावना। एक कोणाचे तरी एक तांच्या वळखीचे कोणा तरी एक अल्टो कार, त्या अल्टो कारान तांकां दोग जाण आसली ती घोव आनी बायल आसली आनी एक चलो त्यांचो बसलेलो फाटल्यान। जालें अशें की जशें हांव चल्याक विचारलें, चल्याक कांय मार लागोना, ताजे आवय बापूय आसा तांकां बरोच मार लागलेलो आसा, तांकां अल्टो कारान घालून आमी हॉस्पिटलांत धाडला। चल्याक तेगेलें आमी विचारलें की कितें घडलें, कशें जालें प्रकार, ताणें सांगलें फुडल्यान कोण तरी एक गाडी येताली हॅवी वेहिकल, ती आंगार रावली आनी ताज्या बापायचो तोल गेलो आनी ती पडली। तर देवाची कृपा ही की ती तुमी गाडी पळयली आसतली, गाडी इतली डीप गेल्ली आसा वाळांत्या, त्या जाग्यार जर ही तीग जाण गेल्ली जाल्यार कोणा एकट्याक तरी सिरियसली म्हणजे मोठी मेजर इंजरी जातली आसली। आनी एक वेळ उलोवया नाका पूण कितें वायट अशें घडोवंक शकतलें आसलें। हो प्रसंग येवपाचें कारण की हें जें वळण आसा आनी ताजेरूच जो साखो जो आसा सामको डेंजर आसा, हांगा खूब एक्सिडेंट जाले खंय, जशें म्हाका हांव गांवच्या लोकांक हांवें विचारलें, तेंच्यांनी म्हाका सांगलें खंय खूब एक्सिडेंट घडलेले आसा। म्हूण हांव एक सरकारा कडेन एक विनंती करतां आनी खास करून ह्या वाठारांत जो आमदार आसा MLA सुभाष शिरोडकर सर, हांकां बी रिक्वेस्ट करतां की हाजेर मातशें कितें तरी उपाय योजना कर, हाजेर लक्ष घाल। आनी जो रस्तो नॅरो, रस्तो वयल्यान नॅरो आसा म्हणजे फुडल्यान जर कोणी स्पिडीन येत जाल्यार डॅफिनेटली कंट्रोल वचपाचोच टू व्हिलर वालाचो। सो हाजेर कितें तरी उपाय योजना कर आनी तो एक तर रस्तो रून कर अथवा थंय कितें तरी रॅलिंग घाल जावं साखो तरी मातसो वेगळो कर, डायवर्ट करून कर। खूब बरें जातलें हे लोकां खातीर। देव बरें करूं।